सांग. आम्ही साईनाथ संस्था हेजे वतीन आज आमी कुडचडे पोलीस स्टेशन येयले कडेन तुमी आतां आयकून जाण जातले की गेल्ल्या 2-3 म्हयने हे देवळा नांवार एक टॉपीक जाण कोणाक तरी ओटीस दवरून कंप्लेन करीत आसतात की देवळाचें नांव बदनाम करप आनी कम्युनिटीचें नांव बदनाम करपा खातीर तितून तशें कांयच ना. आमी आतां सांगूंक सोदतात तेणी जें मिडिया वयल्यान आमकां कितें कळना आतां आमकां पुलीस स्टेशनार आपयल्या म्हणल्यार पुलीस स्टेशनार तेन्ना आमकां कळ्ळें आमच्या नांवार कितें कितें तेणी कंप्लेन केल्या म्हणून. हेजे पयलीं आमी मागलेलें पूण आमकां ते पुलिसांनी कायद्या प्रमाणे दिवपाक शकना. RTI अंडर आमच्या मागताले आमचे कडेन कंप्लेन दिवची कॉपी पूण आतां आमी वाचले त्या प्रमाणे आमचे तेणे आरोप केल्यात की आमी कमिटी ही जी कमिटी आमी फॉर्म केल्या ती पर्सनल नांवार विजय पंचवाडकर हेजे नांवान फॉर्म केली म्हणून. हांव तुमकां सांगूंक सोदतां की आमी ही संस्था आमचे कडेन ट्रस्ट आलो पयलीं ट्रस्ट आलो तो त्या 42 ट्रस्ट आलेलो तितून 4 जाण प्रोमोटर्स जालेले आनी तितून कायद्या प्रमाणे 4 जाण प्रोमोटरांकच रायट वयता कितें करपा म्हणटा बाकी मेंबरांक कांय रायट उरना आनी तितून भितर 4 जाणांचो एकलो कोणी जर सुद्दां ओपोजीट रावलो जायत तें कितें डिसिजन घेतलां तें वेलीड जायना ह्यो करूं मेळना. सो जेन्ना आमकां तें कळ्ळें तेन्ना आमी गांवच्या लोकांनी मिटींग घेतली की मिटींग घेतना हे जे आमची कंप्लेन केला ते पसून आमचे बरोबर आसात. मिटींग घेतली आनी थारायलें की ट्रस्ट म्हणटा नाका तेन्ना आमी तो सोसायटी अंडर एक्ट सोसायटी म्हणून रजिस्टर करुया आनी त्या प्रमाणे मिटींग घेतली आनी मिटींग घेवन आमी लोकांक सांगलें की आमी अशें करता लोकांक मानून घेतलें आनी मिटींग घेवन थारायलें की साईनाथ देवस्थान संस्था म्हणून नांव तेतून आमी दवरलें आनी त्या प्रमाणे आमी काम चालू केलें आनी तें करपाक आमी संतोष नायक आनी तो समीर नायक तो सोकल सायन मारले कडेन आहा तांकां दोगांक चार्ज दिलो की हें काम तुमी दोगांनी करपा म्हणून आनी तेणी दोगांनी तें काम कंप्लीट करतना तें सगळें रेडी केलें आनी रजिस्टरान व्हरून दिलें. थंय रजिस्टरान थंय गेले कडेन आमकां आक्षेप येयलो की बाबा साईनाथ देवस्थान संस्था म्हणून जावंक शकना देवस्थान म्हणटा हें नांव येवपाक जायना कायद्या प्रमाणे. सो आमी आमची कमिटी मिटींग घेतली आनी आमी थारायलें की तें नांव घालुया आनी त्या प्रमाणे तें नांव देवस्थान म्हणटा नांव घालल्यार साईनाथ संस्था म्हणटा नांव फॉरवर्ड केलें आनी तें रजिस्टर करून घेतलें आनी तें रजिस्टर करतना तेजे पयलीं हें रेजोल्युशन देवस्थान संस्था म्हणून घेतना हे जे सोकळ जे आमच्या सायन मारल्यात सुदेश प्रभाकर नायक विनोद तुकाराम नायक आनी समीर सोनू नायक हे तिगाय आसा ते मिटींग ते करुया म्हणून सांगून तितून ते दाखोवन दिता कितें फक्त देवस्थान हें नांव गाळ्ळां आनी ती संस्था दवरल्या आनी ते दाखोवन दिता कितें आमी फर्जरी अकाउंट ओपन केला रजिस्ट्रेशन केलां आनी आमी तेजे नांवान आमी पयशे एकठांय करून खाता म्हणून आमी पयशे एकठांय करून खायनात. आमी कायद्या प्रमाणे केला आमकां 13 जाणांची कमिटी काडली त्या कमिटी तेणी डिसिजन घेतलें की बाबा हें देवस्थान म्हणटा नांव नाका तेन्ना आमी तें संस्था तें गाळ्ळें आनी तें रजिस्ट्रेशन करून घेतलें आनी रजिस्टर करून घेताना प्रेसिडेंटान पेपर फॉरवर्ड करचे पडटात. सो आमी ते पेपर फॉरवर्ड करता आमी जो प्रेसिडेंट केलेलो विजय पंचवाडकर हेजे नांवान आमी ते पेपर फॉरवर्ड केले आनी ते सांगता कितें की ते फॉरवर्ड केलां फक्त एड्रेस तेणें आपल्या घराचो दिला आनी तेणें नांवान दिलां म्हणून ते सांगता कितें देवूळ तेणें आपल्या नांवार करून घेतलें म्हणून. म्हाका कळना वेल एज्युकेटेड मनीस हे जे 4 जाण भोवपी मनीस आनी वेल एज्युकेटेड भुरगे हे असो कसो विचार करतात खंयच्या आदोगादा कोणा मेळना काय पूण ते म्हाका ते हे पद्दतीन सांगूंक सोदतात की न्यू पर्सनल देवूळ आहा तें नेवान तें करूं मेळना आनी तें कोणाक देवूळ म्हणटा कोणाकच करूं मेळना आपल्या नांवार. फक्त प्रॉब्लेम आहा तो आहा की हे एप्लाय करतना कोणे तरी तें नांव बरोवपाक जालेलें सिग्नेचर मारून ती ताणें मारल्या आनी तेजे नंतर आनी एक एग्जाम्पल म्हणून दिता आमकां 3 फेसिलिटी खातीर आमी एप्लाय केलां आनी एप्लाय केले कडेन आमकां इंजिनियरान सांगलें कितें थंय म्हळ्यार प्रेसिडेंटान सिग्नेचर जावन फोटो जायो एप्लाय करतना म्हणून आमी ते आतां 3 म्हयने जाले आमी एप्लाय करूं ना कारण हें पयर प्रकरण केलं तें तर हे पद्दतीन ते आमचें नांव बदनाम करतात जाल्यार फाल्यां कांय लायटीची बील आमी तेजे नांवान तर केली जाय आनी तें कायद्यान करचें पडटा. प्रेसिडेंटान सायन मारून आपल्या फोटो लावनूच ते एप्लाय करचें पडटा आनी तें करता जाल्यार ते आनी एक गांव भोंवून दाखयतले की हें पळय ते लायट बसून तेणें आपल्या नांवार करूं म्हणून तें आमी करूं ना. आमचे कडेन फेब्रुवारी आमी मिटींग घेतल्या रेजोल्युशन घेवन आमी आनी रेजोल्युशन घेतना हे तिगा थंय आसात तिगांनी सिग्नेचर मारल्या तिगा सगळे मिटींगेक सिग्नेचर मारल्या आनी तेजे नंतर 8-9 म्हयने तिगा आमचे बरोबर आसात. सुदेश विनोद आनी तो समीर म्हणटा आमचे बरोबर आसात काल पयर पर्यंत. हे 3 म्हयन्यांक तेंगे कितें चाळो म्हणून हे 3 म्हयन्याक चाळोवपाक कारण कितें तर आमी 12 ते 13 वर्सां हिशोब त्या सोकळ कमिटी आसलेली कारण तो आपूण सेक्रेटरी म्हणटा त्या ट्रस्टाचो सुदेश. तर आमी ते कडेन हिशोब मागलो भायल्या ते बूक आनी अकाउंट आतां आमकां सबमीट कर म्हणून आनी तेन्नाच्यान हें कमेस जालां की बाबा आमी हिशोब मागता पयलीं ते लायट घेतले जेन्ना आमी सिरियस रावले गेले 12-13 वर्सां आमकां हिशोब दी आमकां ते फ्लोर इवन बँके अकाउंट पसून आमकां आमच्या नांवार ट्रान्सफर जालो ना तो पसून थंयच आहा तेंच्या नांवार तेणें आमकां कांयच दिलें ना आनी ते दाखोवन दिता की एक डोनेशन बूक आमी एक 5 बूक छापले
आनी तेच्या नांवान आमी 60 लाख केले आमी चोरून खाली म्हणून हांव विचारूच सोदता तांकां हे बूक कोण छापलेले आनी खंयच्या पिरियडार छापलेले आनी तुमी ते आमकां दिले नवी कमिटी कडेन फॉरवर्ड केले हांव आरोप करता हे बूक पांचूय न्ही हेच्याक चड बूक एखाद्या छापले कडेन आसूं शकता ते 5 म्हणटात हेच्याक चड बूक आसूं छापूं शकता पूण तेणे आमकां कांयच हँड ओवर करूं ना आमचे कडेन रेजोल्युशन एक बूक सोडलेलो आमचे कडेन तेणे आमकां कांय दिवना रेजोल्युशन बूक जेन्ना तुमकां जर जाय पारदर्शक तुम्ही केन्नाय येवन चॅक करू शकता तुम्ही न्ही खंयचोच मनीस कोणा दुबा देवळा बद्दल तो मनीस देवळा येवन आमी ताका डिटेल दाखोवंक शकता आतां आमी आमी पुलीस स्टेशन सांगता प्रमाणे आमी डिटेल आमगे फर्दर म्हणजे काय ना आमी अकाउंट सारको प्रमोद निलेश काब्राला धरून आमी पयर एक मिटींग घेतली म्हयनो 1.5 म्हयने पयलीं आनी आमी लोकां मुखार गांवच्या लोकां मुखार दाखोवन दिला की आमचे अकाउंट आनी तेंय मी मानून घेतलो अकाउंट सारको आनी तेणें सांगलें तांकां अकाउंट सारको आनी जें नांव चेंज केलां ते कायद्या प्रमाणे केलं म्हणून ते फॉर्जरी करूंक मेळना म्हणून ते आनी आपूण तरी दिसता हें कायद्या प्रमाणे चल म्हणून पूण ते मानून घेवपाक तयार ना मानून घेवपाक तयार ना इतल्या कामा खातीर आमी फाटल्या पयशे हिशोब दिलो हिशोब विचारता म्हणून आतां त्या गांवच्या लोकांक तेणी एकटें केली तुमी पळयतले ती सिंजर एकाचे म्हाका येता तुमी पळयतल्यो गांवच्या लोकांक बायलां मॅक्झिमम बायलां हाडल्या जे अनएज्युकेटेड हांव म्हणटा तांकां कांय मत ना म्हणून पूण तांकां कितें सांगलें न्ही हें देवूळ आहा तेणें आपल्या नांवार केलां आनी एक गाडी एक हो हेगे एक्स मॅनेजर सक्सेसाचो रोबो म्हणून त्याने गाडी घेतली आणि तो पयर चेड्यागे आपल्याला अब्रॉड गेला आणि अब्रॉड घरा कडेन गाडी वरता म्हणून ती गाडी त्याने हेजे कडेन दिली ती गाडी हाडून तेगे दारां विजाल दारां ते दाखोवन पळय पळय देवूळ त्याने आपल्या नांवार केला फर्जरी कोट्यान पयशे करूं ताणें कार पयली पळय नवी गाडी हाडली अरे ती आतां आरटीओ गेले जाल्यार कोणाकय जाल्यार ही गाडी कोणाली म्हणून ती सांगूंक शकता इतली बसून तुमकां अक्कल ना ते कोणाकय आरटीओ येते एप आहा एपाचेर मात जाल्यार ती गाडी कोणाली आनी कितें म्हणटा येवपाक शकता आमी कितें सांगपाक तितलें सांगलां पुलिसांक आणि डिटेल त्यांनी जे कितें खंडन केलां त्यांनी कितें आरोप केला तेजे आमी खंडन करतात आणि आमी चॅलेंज करतात तुजी कितें आरोप आहा तितले यो आमचे फुडें आनी आमचे कडेन हे